भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनांत आविस्पर 80 आनी 11 आमकां उतार सकाळच्या वेळा अशें म्हणटा. बघाच्या न्हू देवाच्या उतरांत आयचो दीस आमी आराम करता आसतना देव ताच्या उतरांत आमकां बळवंत करूं दी. कित्याक म्हळ्यार ही देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हर एक दिसा आमच्या कुडीक घटाय दिता देवाचे उतार. आमची जिवीत दिता देवाचे उतार. आमकां बळ दिता देवाचे उतार. आमच्या आत्म्यान बळवंत करता देवाचे उतार. त्या खातीर उतार सकाळच्या वेळा अशें म्हणटा की कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. आमचो देव आमच्या सांगात आसा वयस जाल्यार खंय विस्मिता आमी चिंचे सोदचे अनुभव करची गरज ना. कित्याक देवच आमच्या जिवितांत एक विस्मीत जावन आसा वयस जाल्यार म्हज्या मोगाचेर महात कार्य करतलो. देवच आमच्या सांगात आसा वयस जाल्यार आमी कोणाकच खंय भिवची गरज ना. एक वाचचे आमी रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 आमकां उतार म्हणटा. रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30 आनी 1 वाचचे आमी अशें म्हणटा की इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसता आसतना आनीक आमी कितें इतले म्हणयेत सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसता आसतना आनीक आमी कितें आनी आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या जर पक्षान देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो इस्रायल कोण आसा? परजेच्या पक्षान देव आसल्या कारणां खातीर फारावाचें सैन्य ताच्या पाठी लागल्यार देव तांच्या मध्ये रावलो. म्हळ्यार इस्रायल परचे उसवार जावन रावलो. फारावाचें सैन्य काळोख जावन रावलो. कित्याक देव इस्रायल परचेचो मोग करतलो. म्हळ्यार देव तुजो आनी म्हजो मोग केल्ल्या कारणां खातीर तो आमी चिंता जायत्या पटी कित्याक वयल्या वयर म्हज्या जिवितांत ते समस्या आयला. कित्याक वयल्या वयर म्हज्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स आयला. कोणें कितें केलां की कोणाचो शिराप घे कोणें आमकां वायट केला की जर इस्रायल परचेच्या जिवितांत स्वयं देव आसल्या कारणां खातीर फारावाचें सगळें सैन्य ताच्या फाटल्यान आयल्यार फारावाच्या सैन्यान इस्रायलाचेर जय करूंक जावंकच ना. कित्याक देव तांच्या मध्ये उबे रावलो. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर म्हणजे ह्या सणवाराच्या दिसा
त्या देवाच्या मोगाचो अनुभव हांवें तुवें करता आसतना उतार अशें म्हणटा की कित्याक तूं एकलो व्हरतो विस्मीत तूं करताय, तूं एकलोच देव, तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. हर एक दिसा म्हणूंक जाय सोम्या तुजी वाट म्हाका दाखय. तुजी वाट संवसारांत जायत्यो वाट्यो आसा, जायत्यो वाट्यो आसा. म्हाका कळीत आसा एका तरणाट्या चलयेन आपले टेस्टिमोनी सांगली की हांव पारगांवांत हायर स्टडीज शिकोवंक गेली आनी देव बिरान तिचे भुरगे आपूण, म्हजी मम्मी डॅडी, म्हजो भाव आनी म्हजी सगळ्या कुटुंबांतली सगळी मागण्याच्या स्पिरितान वावर करतली, मागण्यांत आसतली, आपुणूय मागण्यांत आसतली. हांव पारगांव हायर स्टडी गेल्ल्या वेळार इल्ली वाट म्हजी चुकोवंक लागली. कित्याक म्हणल्यार जायत्यो वाट्यो आसली, खंयची वाट धरची म्हाका कळोंक ना आनी त्या संवसाराची वाट हांवें धरली, त्या वाटेंत हांव फसली. रातची न्हीद म्हजी ना, डिप्रेशनाक गेली. लास्ट हांव इल्ले ड्रग्स घेवंक सुरू केले. संवसारान सांगलें आयकलें, मोगाचें न्हू आयकाय परतूं. संवसार आमकां विंगड रितीन आज वाट दाखयता, ती वाट शाश्वत न्हय. शाश्वत एकच जावं जेजू वाट, सत आनी जिवीत. जायते वेळा आमी फुरफुरता कन्फ्युजन, मिसअंडरस्टँडिंग. कित्याक आज सांग उतार अशें म्हणटा की तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. कोण? तुजी वाट जेजू जावन आसा. तुजी वाट जेजूक हर एक दिसा मेळोंक जाय, जेजूच्या मोगा अनुभव करूंक जाय, जेजू लागीं रावोंक जाय. हे तरणाटे म्हणा लागले की ब्रदर कितें करचें कळोंक ना, लास्ट इल्लेशे ड्रग्स घेवंक सुरू केले. सुमार टायमा पयले एक दीस राती फोन करून म्हणाले ब्रदर सुसायड करी, आमची चिंता येवन आसा, कितें करचें? हांवें सर तें करनाका. कित्याक म्हळ्यार आज देवान तुका आत्मो दिला, एक बळवंत आत्मो. आज देवान तुका आत्मो दिला, हे बळवंत आत्मो जावन आसा. तो आत्मो विबाड करिनाका. त्या खातीर किर्तनांत आमकां म्हणटा की एकडी साम चॅप्टर 51 वर्स 10 and 11 एकडी वाच्य आमी प्रति 11व्या वळींत आपुरबायन अशें म्हणटा की आमकां एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी ये देवा आनी एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. मुखार आमी तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घालिनाका. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घालिनाका. मुखार तुजो पवित्र म्हजे कडचो काडिनाका. कित्याक म्हळ्यार पोरण्या खरारांत आमकां अशें म्हणटा. नव्या खरारांत पावल आमकां म्हणटा की पयल्या कोरिंथांत 23:16 आमकां अशें म्हणटा की फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 आमकां अशें म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरा आनी देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करते आसा. देवाचो आत्मो जण एकल्या भितर वस्ती करते आसा. त्या खातीर जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 प्रत्येक तरां जकारिया प्रवक्ते पुस्तक 22:12 वळ आमकां 10 अशें म्हणटा की आज हांव तुका मागण्याचो, दयेचो आनी मोगाचो आत्मो तुजेर वता. इकडे वाच्य आमी जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 इकडे वाच्य आमी हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो तुजेर वतयतलो. तर म्हणजे आज सनवाराचे सकाळच्या वेळा आमी जण एकल्याने मागूंक जाय सोम्या आज दयेचो आत्मो म्हजेर वतय. कित्याक आमी जेजूचा जल्माचो दीस आचरण करच्या एका ह्या तयारेर आसा. परतून म्हणटा जेजूचो जल्माचो दीस आचरण करच्या ह्या तयारेर आसता आसतना आज फर्स्ट पॉइंट जावन आसा दयेचो आत्मो म्हजेर वतय. कित्याक आज आमी मोग केल्ल्याचो मोग करचो न्हय, कुसर वांटल्यागत वांटचो न्हय, केक दिल्ल्याक दिवचें न्हय. आज आमकां विरोध कितली जाणां आसात, कितल्यान आमकां दुखयला, कितले अन्याय केला, कोणे वायट केला, घात केला, कोर्टान केस केला, तुजे विरुद्ध कंप्लेंट केला, ताका कुस्वार दिवंक दयेचो आत्मो तुका गरजेचो. नाजाल्यार जायना. नाजाल्यार कितें जाता ती लेफ्ट पळयल्यार आमी रायट पळयता, तशें जायना. म्हणजे मग न्हू आज त्या खातीर परतून वाच्य तेच सेंटेन्स जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 इकडे वाच्य आमी आपुरबायची उता सारकी ती वळी आमी उडा आसतोवया. हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो तुजेर वतयतलो. आज ह्या पेल्यांची तुका दयाक लाभोंक जाय. एक धर्म भयणीन पयर मुचे एक विशेष शेअर करी लागली. आंध्रा म्हणल्यार सुवातेर
आमची एक बहीण मँगलोरची सिस्टर बापूर ते असतं वावर कर नसा ती म्हणटा की अवस्था काम करता अनबवर्ता अक्रिस्तीय मध्ये हांव क्रिसमस कितें म्हणून तांकां एक्टिविटी कितें म्हणून कर लागीं हाडयता आनी सगळ्या लोकांक ते आसल्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायक जेजू कोण म्हण हांव कळीत करता ती अपुर्बायची चारिटी कन आसा कश्टी गांव म्हज्या मगाचे न्हू विरोधपण जायते आसा तसल्या सुवातेर तांकां सगळ्या ओट्टूक ती सांगूंक लागली थोडी चिडवां आसा तांकां शिवण शिकयता आसो आपूण आनी कितें चारिटी करते आसा आनी कितें वाव ताच्या द्वारे जेजू कोण म्हूण तांणी शिकायची वय म्हज्या मोगाची न्हू आमकां जेजूक दिवंक ह्या संवसारांत कितलोय अवकाश आसा ओन्ली मायक काडून प्रिचींगच न्हय कितलोय अवकाश आमकां जेजूक दिवंक आसा कितले अवकाश हांव हर एक वर्स एक काणी एक टेस्टमनी सांगता प्रत्येक तरां अक्रिस्ती मध्ये आसचे कुटाम हर एका क्रिसमसाक मोतीसाच्या फेस्ताक तांणी कितें जेवण मास त्या गांवांत विलेजीन भारी भारी कश्टी लोक त्या सुद्दां मास वांटचे गी तांकां मास खावचे म्हणून ओडले हे बोकऱ्या मास वर्स एकच पटी तांणी खावचे आनी ही वर्स 2 पटी तांकां वांटतात आनी ती म्हणटात की त्या एरियान कितल्या लोक जेजू कोण म्हूण कळीत आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां जायती रितीची वाट्यो आसा आज फर्स्ट दयेचो आत्मो पवित्र आत्मो आमचे देवन येवंक जाय मागूंक जाय आमी त्या खातीर सुम्या ह्या तुज्या जल्माच्या दिसा हांव खंयचे गिफ्ट तुका दिवं आज देवाक नाका म्हज्या मोगा जेजूक नाका तुजी व्हडली काणी जेजूक जाय तुजे खालते निर्मळ काळीज तुजे खालते निर्मळ काळीज त्या खातीर हे काळीज दिवंक हांवें तुवें तयार जावंक जाय काल म्हणलें की तुजें काळीज तुवें कोणाक दिलाय आज प्रत्येक परतून आमी या त्याच मुखल्या पॉयंटाचेर या कित्याक म्हणल्यार दयेचो आत्मो तुजे देवन येवंक जाय दयेचो आत्मो तुजे देवन आयिल्ल्या वेळार तूं हेरांची दया दाखोवंक शकतय हेरांचे ना जाल्यार कित्याक आमी मोग केल्ल्यान सत मोग करता वांटल्यांक आमी कुसवार वांटे आसता तशें न्ही ह्या वर्सा म्हज्या मोगाचेर इल्लेशें बदलुया आमचे भितर बदलाव आनी मागण्याचो आत्मो आज आमी मागूंक जाय सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बर सुम्या तुज्या जल्माच्या दिसा म्हज्या खातीर तूं मेलोय म्हज्या खातीर कुर्सार मेलोय म्हज्या खातीर जन्मताचे मार केले म्हज्या खातीर कांट्याचो मुकुट तुवें समजून घेतले सुम्या म्हज्या खातीर कश्टलोय तुज्या जल्माचो दीस हांव कशें आचरण करूं तुजो जल्माचो दीस हांव कशें आचरण करूं कशें एक नितळ काळीज एक नितळ मोर एक नितळ जिवीत एक नितळ काळीज एक नितळ मोर एक नितळ जिवीत म्हज्या मोगाचें दुसरें जसो तुजो मोग करताय तुज्या पेल्यार सोय मोग कर म्हज्या मोगाचें आज मोग करया प्रत्येक आज लावन आमी जेजूचा जल्माच्या दिसाची एक ल्हानशी केक आमी करूंक सुरू करची कशें मैदा पिठान न्ही म्हज्या मोगाचें केक जावंक जाय कोण म्हज्या लागीं आज दुस्मानकार आसा कोण म्हज्या रागार आसा कोण म्हजे विरोध आसा वचून मेळोवंक सुरू करया मेसेज करूंक सुरू करया फोन करूंक सुरू करया फर्स्ट तुजें गिफ्ट कोण आज तुज्या उलयना ताका तुवें प्रिपेर करून दवरूंक जाय त्या खातीर एकडी आमचे हात आमच्या काळजार दवरया सो मी सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया 1 पार्ट म्हज्या मोगाच्यान एक पार्ट आमी शिकते आसा म्हणजे आज प्रत्येक पवित्र आत्मो आमचे उलो दी मागण्याचो दयेचो आत्मो आमचेर आज देव येवं दी तस पवित्र आत्मा म्हाका तुका बळवत करूं दी आयच्या दिसा ह्या संवसारांत कितली बाबणी कश्टात आसा कितल्या ताणेवन आसात भुकेवन आसा कितली बाबणे अस्कस जालात कितली बाबणे आज वळवळटे आसात तसल्या बाबण्याचेर सुम्या तुजी दैवी सकत वते आज म्हाका तुवें विसरून काडलाय आज असल्याची दोळ्यांत तुका पुसूंक तांच्याली वसूंक तशेंच तांचो मोग करूंक आज प्रत्येक तरान म्हजी विरोधी कोण आसात म्हजेले उलयना हांव तांचेले उलयना येसुम्या जेजू तांचेले उलोवंक आज म्हाका कृपा बळ सकत लाभय हे जेजू तुज्या दैवी पवित्रात्म्याचो आदार आज म्हाका जाय त्या खातीर आज हांव तुजेर पाती येता जेजू तुजेर पात घेवन आज हांव मागता जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य म्हणलें ना तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य म्हणलें ना त्या पातयेचेर आज हांव तुका उलो मारता तुका स्तुती करता तुका वाकणटा ह्या वेळार जेजू मोगाला जेजू मोगाला
तुझे नाव पात्यता तुझे नाव पात्यता येशू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आईल्या वेळा तुझे नाव पात्यता येशू मोगाळा तुझे नाव पात्यता येशू मोगाळा म्हणूया आम्ही पात्यता येशू मोगाळा तुझे नाव पात्यता येशू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आईल्या वेळा तुझे नाव पात्यता येशू मोगाळा हालेलुया हालेलुया श्रभांतर मार्ग रमक्रांतला कोरब चंद्र भार्य रमक्रांतला शिखर रमक्रांतला केरियल चंद्र भार्य रमक्रांतला केरियल चंद्र We praise you, Jesus, glory, hallelujah, hallelujah. बघायचं घेऊया उता लूक चॅप्टर 17 वर्स 21 म्हणटगी देवाचे राज तुमच्या मोद्या आसा म्हणया आमी देवाचे राज तुमच्या मोद्या आसा परतने म्हणया आमी देवाचे राज तुमच्या मध्ये आसा. देवाचे राज खंय आसा ते मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 36 म्हणटा 33 पहिले सोदा देवाचे राज आणि सगळे तुमका मेळटले आज देवाचे राज मुझ्या आणि तुझ्या मोद्या आसा खंय म्हज्या मोगाचे न्हू एक माये मोगाचे उलोवणे राजी संदान पॅलेसो मोक्करसो जे कितें फुरफुरते आसतात कितें म्हणटा सणसणा कित्याक हांवें तुवें देवाचे राज वळखून घेवंक जाय देवाचे राज सोदना करूंक जाय देवाचे राजान जियोंक जाय देवाची राज म्हज्या मोगाचे न्हू खावच्यान पियोच्यान गमत मारच्यान न्ही देवाचे राज सांगा म्हणटा की परतून पटी रोमन चॅप्टर 14 वर्स 17 एकडी वाच्या रोमांगाच्या पत्रांत 14 वर्स 17 एकडी वाच्या आमी कित्याक देवाचे देवाचे राज खावच्यात आणि पियोच्यात आटापून ना परतून पळय कित्याक देवाचे राज खावच्यात आणि पियोच्यात आटापूंक ना देवाचे राज खावच्यात आणि पियोच्यात आटापूंक ना मुखार बगर नीत समाधान आणि पवित्र आत्मा दिता तो संतोष मोक्षांत ते आटापून आसा म्हज्या पाटला इकडे बळा सगळे म्हणे बगर नीत समाधान आणि पवित्र आत्मा दिता तो संतोष आणि पवित्र आत्मा दिता तो बगर नीत समाधान आणि पवित्र आत्मा दिता तो संतोष आणि पवित्र आत्मा दिता तो मोक्षांत ते आटापून आसा मोक्षांत ते आटापून आसा प्रत्येक उतार अशें म्हणटा की नीत समाधान आणि पवित्र आत्मा दिता संतोष पवित्र आत्मा तुका दिता तो संतोष कोणाक थावनच तो काडून उरूंक जायना कित्याक स्टेफन पळय जतना फातरयत आसतना सरकार ताणें दिश्ट घाली बापाच्या उजव्याक ताणें जेजू पळयले ताणें सर्ग संवसारांत आसतना पळयलो पवित्र आत्म्यान तो भरलो म्हणटा उतार पवित्र आत्म्यान तो भरलो त्या खातीर म्हज्या मोगाची आस लावन आमी मागोवंक जाय येसू मागण्याचो दयेचो आत्मा म्हजेर वतय कित्याक आज प्रत्येक तरान देवाचे राज हांवें तुवें अनुभव करूंक जाय खंय आसा म्हज्या आनी तुज्या मोदें तुज्या त्या बायले मदें देवाचे राज आसा सगळे झूज देवसराचे म्हज्या मोगाचे न्हू राग खोडी करची निंदा करची हेराची खबरो करची वाईट करचे फाटला उलोवचे सकयल घालचे हे पुरो देवसराचे ह्या आदव्यांतान बऱ्या कुमसरा तयार जावन एक नवे जिवीत आमी आदार या जेजू कांयच नाका जेजू सांगया आमी जेजू
मुझे भोव आपुरबायची केक हांव प्रिपेअर करते आसा खंयची ते जावन आसा म्हजे काळीज ते जावन आसा म्हजे काळीज आतां हांव नितळ करते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आदव्यांतांत तयार आसा हांव आपुरबायची जेजूच्या जल्माचे केक जावन आसा तुजे आनी म्हजे काळीज आमी सांगूंक जाय 26 राती सोम्या घे ही केक तुका खंयची म्हजे काळीज हांवें प्रिपेअर केला हांवें तयार केला हांवें नितळ दवरला ये जल्म घे म्हज्या काळजान ये जल्म घे म्हज्या काळजान सगळे म्हज्या मोगाचे न्हू दोळे धांपया हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया मोगाल जेजू आवाज कर जेजू आवाज कर तुजी काकूत वर्ती जावन आसा जेजू सुम्या संवसारी जायत्या वाटेन हांव कश्टाल्या द्वारे जायत्या वाटेन हांव सांपडल्या द्वारे जायते अस्कत काय बुडल्या द्वारे हांव म्हजी वाट आसा संवसाराची वाट धर नासा ए जेजू तुज्या मोगान आज म्हाका बोर जेजू वायटा पाठ कर नवे जिवी जिवंक आज म्हाका कृपा बोड सकतला पळय जेजू देवसाराच्या कुतांतराक वायट सांकले सांपड नासतना संवसाराची वाटो धरी नासतना तुज्या मोगाच्या गोपांत आज म्हाका घे जेजू सगळ्या सांकळेतान म्हाका निवार जेजू आज कोण आयशियोत आसा वेंटिलेटर आसा मरणचित्राच्या लास्ट स्टेजीर आसा वर्ल्ड टेस्ट आनी आमचे कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला सुम्या सगळ्यांक तुज्या मुखार उबारता तुज आमचो आदार सुम्या तुज आमचो भरवसो आमकां पातयेनी आसा जेजू आमच्या मागणे तिरस्कार करिनासतना आमच्या मागण्यांक कान दिवन हर एक बसयतलो समाधान करतलो देव तूं जावन आसाय तुज्या वर्त्या मोगान काकुतीन आज आमकां भर म्हणून तुज्या परतून मागता आमेन मोगाचे न्हू विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा अशें प्रत्येक तरान आज सांजेर पेनमानूरू सेंट सेबेस्टियन चर्च सकाळी राती 9 वरां फाल्यां सकाळी 6 वरां मातशें विशेष नाईट विजील हांव आनी म्हजी टीम त्या सुवातेर इतर ह्या जागासर येया एक रात फेरमानूर मात्र न्ही सगळे सांगाता म्हणून त्या सुवातेर आसते एक रात सुम्या सांगाता कस करया आदव्यान काळाची रात ती जावं दी वर्ती रात ती जावं दी पश्चाताप निताळ्याची रात ती जावं दी आनी सगळं सांगले जावन सुटका मेळची रात ती जावं दी म्हणून ह्या नाईट विजीला भाग घ्या तशेंच म्हणजे फाल्यांचे विशेष मांडावळ आर्चडायस बॉम्बे तसे जाणेकली बाबेण्यान उडासो फाल्यां दनपारां 2 तावन 5 वरां पर्यंत आमची रॅली कोंकणी कॅरिस्मेटीक रॅली म्हळ्यार कोंकणी कॅरिस्मेटीक आउटरीच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां येया व्हड संख्या अर्गा वांकणी देवाच्या उतराची परगटणी मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन पिडेस्ताना आत्म्यांत काळा सगळ्यांनी सांगाता म्हणून म्हज्या मोगाची येवकरिस्तां जेजू उलो मारया त्या सुमेची दैवी सकत आम्ही अनुभव करया सांगा एकामेका फलां दनपराय 2 तावन 5 हांव आनी टीम आनी प्रत्येक आर्चडायस बॉम्बे काउन्सिल मेंबर्स लिडर्स आमी सगळीं चलोवन वताले ही आउटरीच त्या खातीर सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्या दोनी मांडवळे खातीर म्हाका देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेनी भरूं दी आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज लॉर्ड एकलो बाबा आपली टेस्टामनी दिवंक येता तो म्हणटा की एका दिसा तो ब्लड चेकअप म्हणून टेस्टाक गेल्ल्या वेळा ताचो रिपोर्ट तितलो कांय बरो येवं नासलो त्या टायमार ताणें डिवामसी पंगडाक पिटिशन केल्लें ताका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 22 वर्स 24 कित्याक ताणें दुबळ्यांची कश्टाची बेपरवा करूंक ना तांचो ताणें तिरस्कार करूंक ना तांचे मुखार आपलें तोंड लिपोवंक ना भगत तांचे बोबाक ताणें कान दिलो हे वर्ड ऑफ गॉड ताणें कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले आनी ताणें डिवामसीचे सकाळीचे दनपाराचे आनी सांजेचे मागणे कंटिन्युअसली पळोवन सुरू केले मागीर नेक्स्ट डे जो टेस्टाक गेल्ल्या टायमार ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येयलो येदे वर्डा जाप केल्या धन्यदेवाक तो काल जातावन अर्घ दिता अर्घान तुका सुम्य जेजू हगलाप तुका सुम्य जेजू प्रेज द लॉर्ड एकली पण आपली टेस्टमनी दिवंक येता तिका भ्रश्ट लगी गांठ्यो आसली त्या टायमार तिणें डिवामसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें तिका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 54 वर्ड्स 4 पळय देव तुज्या आदाराक येता सोमी तुजो जीव सांबाळता हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी सकाळीचे दनपाराचे आराधना टायमार ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून आसली एका दिसा दनपाराच्या आराधना टायमार ते गुळो असल्या कडेन तिणें हात दवरून देवा लागीं भक्तीपणान मागून सुरू केलें दीस वेता वेता तिका आसलो तो गुळो नापयस जालो येदे व्हडा जप केल्ल्या धन्यदेवाक ती काळजातान अर्घा दिता अर्घा तुका सुम्य जेजू हगलाप तुका सुम्य जेजू
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पतीची साक्ष दिवंक येता. तिच्या पतीक ऑमिटाचे प्रॉब्लेम असले. कितले वखद केल्यार ते रावनातले. तेदवा तिने डिव्या मसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 34 वर्स 4 सर्वेस्पराक हांव सोदता, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतली म्हाका निवारता. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पतीक रिपीट करून सांगता आसली. आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती भक्तीपणां मागून आसली. आतां तिच्या पतीक ऑमिटाचे प्रॉब्लेम ना पयस जाला. येदे वर्डा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घ दितात. अर्घां तुका सुम्या जेजू, हगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली टेस्टमनी दिवंक येता. तिका एक सिस्टर जावन आसले. त्या टायमार तिने डिव्या मसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 103 वर्स 3 सगळे तुज्या अपराध तो बक्षिता, स तुजी पिडा पयस करता. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती भक्तीपणान मागून आसली. दीस वेता वेता ते सिस्टर ना पयस जाले. येद्या वर्डा जप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, हगलाप तुका सुम्या जेजू.